आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा हे सपन मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी गोंयांक दाखयला. ईडीसीची मुखेलमंत्री रोजगार येवजण नव्या उद्योजकांक कमी व्याजदरान रीण दितात. आमची हरमलकर बेकरी. आमी पाव करता, पोळये, पॅटिसां, बिस्कीट, कितें रोल, डिनर रोल, तशें सगळें करता. गोंय सरकार महिलांच्या सशक्तीकरणा खातीर नेटान पावलां मारीत आसा. तारचीभाट शिवोली हांगा रावपी श्रीमती सुनेत्रा हरमलकर ही एक अशीच बायल मनीस जांच्यांनी बेकरी वेवसायात नामना जोडल्यात. कोणा दुसऱ्या कडेन कामाक वता आनी ते कितें जाल्यार मागीर म्हटल्या कारणान आमी तर एक बेकरी तर काडून केलें जाल्यार, एक धंद्याक गेलें जाल्यार बरें जातलें. ह्या वेवसायान तिका मजतीचो हात दिला तो इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. मुखेलमंत्री रोजगार येवजणे अंतर्गत सुनेत्रा हरमलकर हे बायलमनशेन हो वेवसाय सुरू केला. सगळे म्हजे, सगळे म्हणजे ह्या बिजनेसान म्हाज्या सगळे म्हज्या एका भुरग्याचें शिक्षण केलें. हें म्हणजे कितें फुडें कितें शिकपाचें आसा आनी हें करपाचें आसा, तें म्हाजें घर बांदलें हांवें. परत भुरग्याचें, आतां चेडवाचें म्हज्या लगीनय करून ह्या बिजनेसान हांवें तशें दिलां.